गुड मॉर्निंग मित्रांनो, वेलकम बॅक टू माय चॅनल। तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार। तर सकाळ जाल्ली आसा आणि आयज दिसभरात कितें जाता तें तुमकां कळतलें, तर ब्लॉग शेवटपर्यंत पळया। सो हांव आतां किचनात आयलें आणि आयज हांव करपा आसा गुळ्याचे तोंडाक किंवा गुळ्याचे सामारे म्हणटा तेका। खरी रेसिपीचें नांव गुळ्याचे सामारे। सो तुमकां दाखयता कितें कितें लागता, डायरेक्टूच दाखयता तुमकां। तर सर्वात पयली एका पॅनात आमी 2 चमचे तेल घालुया। तेल बरें तापल्या उपरांत आमी एक रफली चॉप केल्लो कांदो आणि एक रफली चॉप केल्लो टमाट घालुया। हे सगळे एकजीव करपाचे। आता आमी आले आणि लसूण घालुया। आले हांवें इल्ले घेतले आणि लसूण हांवें 4-5 घेतलो पाकळ्यो। आणि आता हे नी सगळे एकजीव करून सॉटे करून घेऊया। त्याच्यात आता आमी सय घालुया आणि सयत हांवें इल्ली हळद घातलेली आसा। आता हे सगळे एकजीव करून ही सय बरी भाजून घेऊया। हांगा हांवें गरम मसालो एक चमचो लाल तिखट आणि हांगा इल्लोसो नी कोथमिरी पिठो घातलो। 1 चमचो घातले जाता, म्हाज्या कडेन नाशिलो तेका लागून तितलोच घातलो हांवें। 1 चमचो घालपाचो। आता हे सगळे मिक्स करपाचे आणि थंड जाल्यार मागीर वाटून घेऊया इल्ले इल्ले उदक घालून। एकाच वाटणात जातले चडशे म्हाका दिसता। हे वाटून हांव दवरता। काय ना, हे मिक्सरात घालपाचे, इल्ले उदक घालपाचे आणि वाटपाचे आणि मागीर ही नी मातशी बारीकशी सय करपाची। इतलेच वाटना आनी काय ना। चला घातले, वाटून घेऊया। आता आमकां गोळे करपा जाय, तेका लागून हांगा हांवें चण्या पिठी घेतल्या 2 वाटी। त्याच बरोबर कोथमिरी पिठो 1 चमचो, त्याच बरोबर जिरे 1 चमचो आणि मीठ घालता इल्ले। त्याच बरोबर 4 बारीक चिरलेले कांदे आणि हरवी मिरसांग 4-5 तेही घालूया। आणि त्याच्यात आता हळद घालूया। तर हांगा हांवें नी सायडीक पळया एक चमचो क्रश केल्ले आले दवरलेले आसा, ते आतां हांव घालतलेच। पूण आतां अजून हांगा एक टीप दिवपा पळयता हांव तुमकां, की ह्याच्यात नी उदक मातशें कमीच घालपाचें। आणि हांगा मिस्टेक एक जाली की उदक मातशें चड पडलें, तेका लागून अशें जर जालें नी तुमच्या वांगडा जाल्यार कितें करपाचें, हेची भजी तळपाची। हांवें सुद्दां तेच केलें। तुम्ही भजी तळून सुद्धा हे गोळ्याचे सामारे करू शकता, नाल्यार डायरेक्ट असे पीठ तयार करून गोळे घालू शकता सामाऱ्यात। सो येस, तर हांगा हांवें आतां हे सगळे एकजीव केल्ले आसा। आणि ह्याच्यात म्हाजें कितें जालें, मातशें उदक चड पडलें, तेका लागून हे जे पीठ गोळ्याचें पीठ आसा ते मातशें म्हाका भजी म्हणून तळचे पडले। सो येस, बरे हांगा गोळे तयार करता, पूण गोळे सारके जायना, कारण ते पीठ सामकें मातशें पातळ जाल्लें न्ही, तेका लागून। अशें तुमच्या वांगडाय जावं शकता, तेका लागून सांगता। आणि हांवें हेच्यात तांदळाचें पीठय घालूंक ना, कारण की तेय नाशिल्लें म्हाज्या कडेन। सो अशी जेन्ना कंडिशन आसता तेन्ना सरळ भजी तळपाची आणि ती घालपाची। हांगा तेल बऱ्यापैकी तापलेलें आसा। आता हांव एक भजी जी आसा हे तेलात सोडटा आणि ही आमकां मातशी अर्दी कच्ची भाजपाची आसा, कारण की आमकां गुळ्याचे सामारे करपाचे आसा तेका लागून। सो हांव अर्दी कच्ची भाजता ही।
हांगा हांवें खोलगट टोप घेतलेलो आसा, त्याच्यात 2 चमचे तेल बरे तापले, त्या उपरांत आमी 1 चमचा जिरे, 4-5 करविला आणि पाव चमचो हिंग. आता हे सगळे घालूया आमी त्याच्यात आणि ते बरे फुलून घेऊया. याच्यात आमी आता कांदो आणि टमाटो घालूया, एक बारीक चिरलेलो. तेही सॉटे करून घेऊया आमी. मातशे मऊ जाल्या उपरांत आमी फुडची प्रोसेस करतली. इल्ले उदक घातले हांवें. कांदो आणि टमाट मऊ जाल्लो आसा. आता आमी जे वाटलेले वाटण आसा पळय ते घालूया आणि ते घातल्या उपरांत मिक्सरात मातशे उदक घालून तेही घालूया आमी, कारण हे वाटण तुम्ही पळोवंक शकता मातशे थीक आसा तेका लागून. आणि हे न्ही जेन्ना तुमी भजी घालतली पळय तेन्ना सुद्दां ते मातशे थिकूच जाता, तेका लागून उदक घालपाक गरजेचें आसा. त्यामुळे आनी उदक हांवें घातले. आता हे न्ही एकजीव करपाचे. ह्याच्यात चवीनुसार मीठ घालपाचें. आता आमी वेज मॅगी क्यूब्स घालूया एक. हे घातल्या उपरांत मातशी टेस्ट जी आसा ती मातशी बरी जाता अजून, तेका लागून. आणि आमच्या जे सामारे आसा तेका उकळ येवं दिवया. सामाऱ्याक उकळ आयिल्ली आसा. आता आमी याच्यात जी भजी तयार केली ती घालूया. आणि जेन्ना तुमी ती गोळे करतली न्ही तेन्ना सुद्दां अशेंच करपाचे. तेही अशी उकळ आयल्या उपरांतूच घालपाचे गोळे. आता हे न्ही आमकां 1 ते 2 मिनटां शिजू दवरुया, कारण की ते अर्दे कच्चे गोळे आसा तेका लागून. सो दोन्ही प्रकारे करता. एक तळून करता, म्हटले जे गोळे आसा ते तळपाचे. नाल्यार कितें करपाचें, म्हाजे कडेन तांदळाचें पीठ सुद्दां नाशिल्लें, काय नाहीये. तांदळाचें पीठ नाशिल्लें तेका लागून हांवें हे तळन प्रेफर केलं. समज हांवें अशेंच घातलेले जाल्यार ते फुट्टले आशिल्ले, उकडपा नाशिल्ले. सो येस, तर हांवें तळलेले आसा. आणि तुमकां जाय जाल्यार तुमी कितें करा, जेन्ना हे पीठ मळतली न्ही आनी थोडे उदकय चड पडले तेका लागून हांवें चिंतलें की ते जावपा ना. सो जर तुमी असले गोळ्याचे सामारे करता न्ही जाल्यार तुमी कितें करा, तांदळाचें पीठ घाला आणि न्ही बरेंशें पीठ कशें मळता तशें मळा आणि मागीर गोळे करा त्याचे आणि डायरेक्ट जेन्ना उकळता न्ही सगळें बॉयल येता पळय तेन्ना घाला ते, मागीर ते शिजतले. सो येस, आता हे शिजले की मागीर ही रेसिपी तयार आसा. फक्त त्याचेर ओली कोथमीर घाला बारीक चिरून. सो येस, तोंडाक जाल्ले आसा, गोळ्याचे सामारे जाल्ले आसा. तयार आसा आमचे गोळ्याचे सामारे किंवा गोळ्याचे तोंडाक. ही रेसिपी तुमकां कशी दिसली कमेंटात नक्की सांगा आणि तुमच्या घरात नक्की करून पळया. खावन जाल्ले आसा. आता हांव प्रिनेशाची वाट पळयता आणि दिसतून प्रिनेश शाळेतसून सुट्टा तेन्नाच पावस पडटा. सो आता हे तशेंच जाल्लें आसा वातावरण. प्रिनेशाचो टाइम जाल्लो आसा आणि आता प्रिनेश कसो येता देव जाणा. मोठो आयलो पावस तेका लागून. पावसाच्या दिसांत न्ही खरें सांगू म्हटल्यार म्हाका कितें दिसता, इतले थंड ना तशी थंड आसता न्ही जाल्यार अशें दिसता गरम गरम भजी च्या. पूण सद्या जेवणाच्या टायमार न्हिजू अशें दिसता. येस, जेवण हे आसा. हे कितें आसा तें म्हाका खबर ना पूण बरें लागता. हे त्याच्यात केळ्याचें स्टफिंग आसा, हें म्हाका खूब आवडटा. हेजें कितें देवळांतसून मेळ्ळें. ही भजी आनी हे ते आनी रोटी या जेवपाक.
सो हांगा सांज जाल्ली आनी हांव च्या पिवपा बसलेले आनी हो जो अवतार दिसता तुमकां हो ह्या खातीर आसा की म्हाका न्ही पांय दुखतालो म्हाजो म्हणून हांव सारकें पांया कडेन पळयतालें वात भरता पळया तसो कितें तरी जाल्लें म्हाका सो ते अमृतांजल बी आसता पळय ते लायिल्ले हांवें तरी पूण ते मातशे टायम लागतात न्ही खंयच्या गोश्टीक सो ताका लागून तो हील जावपाक मातसो वेळ लागलो म्हाका पूण जालो अशेंच आसता न्ही मनशाचें सद्दांच कितें बरें उरना आनी म्हाजें जाल्यार कितें म्हणून कांयच कळना म्हाका सद्दां अशें कितें तरी आसताच आसता पूण हांव आतां म्हाजे प्रयत्न चालू आसा आनी एक दीस तुमकां रिजल्ट दिसतलो तेचो त्यामुळे आतां हांव कांय उलयना तेचेर सो असो आशिल्लो आयचो ब्लॉग आय होप तुमकां आयचो ब्लॉग आवडलो आसतलो व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक शेअर कमेंट नक्की करा चॅनलीचेर नवीन आसा जाल्यार सबस्क्राईब करा मेळुया फाल्यांच्या ब्लॉगात देव बरें करूं गुड नायट.